पयली फावट आमी गांव जाला जाणटो ह्या नाटकाचो वर्ल्ड रिकॉर्ड करपाक मुखार सरले. हें नाटक वर्ल्ड रिकॉर्ड करपाक फाटलें कारण इतलेंच की हें नाटक प्रत्येक गोंयकारान आपलें हें मानून घेतलां. कारण त्याच खातीर तर जे गोंयकार लंडनान आसा थंय सुद्दां नाटक जालें, कारण हें पयलें नाटक लंडनान जावपी. हें पयलें नाटक मुंबय वचून मुंबय शहरान एका दिसा 3 प्रयोग केले. सो आमकां दिसलें की सद्या हो विशय इतलो गाजला, हो विशय आमचो गोंयकार जो प्रत्येक देशान आसा, जगाचे फाटीर खंय आसा, त्या लोकां मेरेन हो विशय पावचो आनी लोकांच्या काळजान रुजचो. त्या खातीर आमी ठरयलें की ह्या नाटकाचो 7 प्रयोग करचे. कारण आतां मेरेन 6 प्रयोग करून लोकांनी वर्ल्ड रिकॉर्ड महाराष्ट्रांतल्या एका नाटकान वर्ल्ड रिकॉर्ड केल्लो आसा आनी आमी तो 7 प्रयोग करून आमी हो वर्ल्ड रिकॉर्ड मोडपाक सोदता. एक गोंयचो एक नवो रेकॉर्ड प्रस्थापीत करपाक सोदता. सो जाय तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट. आणि ज्या ज्या लोकांनी हें नाटक पळयलां, कितल्याशाच एक्टिविस्टांनी पळयलां आनी ह्या एक्टिविस्टांनी आपले पद्दतीन प्रमोट करून हे नाटकाचे इतले शो जाले. हें नाटक सिरियस ना, हें नाटक विनोदी आसा, पूण वता वता सिरियस मॅसेज दिवपी नाटक आसा. सो हांव सगळ्यांक विनंती करता, तुमी ज्या पद्दतीन आमकां मदत करपाक जाता त्या पद्दतीन तुमी ह्या शो घेवचे. एका दिसा 7 प्रयोग जातले. सकाळच्या 7:30 सुरू जातलो ह्या नाटकाचो पयलो प्रयोग, तर रातचे 12:30 मेरेन फोंडेच्या राजू कला मंदिरान ह्या नाटकाचे दीसभर प्रयोग चालू आसतले. खंयचे शो तुमी येता, हे सगळे शो सगळ्या खातीर फ्री आसा. पूण तुमकां जर ह्या नाटका खातीर मदत करपाक जाय, लोकांक फ्री दिवपा खातीर, जाल्यार तुमी कितें मदत करूया. जे पळय हे गांव जालो जाणटो हे नाटक हांव अशें केन्ना नाटकां वचून नासलो. गोंय आमच्या थोडी गांवची जाता पळय थिंगा वयतालो, पूण हे आमच्या म्हादयेक लागून आनी ज्या एनवायरमेंटाक लागून हेचेर पळय हे केल्ले कडेन आनी हे गाजलेले कडेन आहा. आनी जे पळय पयलो शो उगडास आसा, पयलो शो तो कला अकादमीत जालो पळय तेन्ना आमकां सगळ्यांक तेणें स्टेजीर आसून पळोवन आमी तें नाटक आमकां स्टेजीर हाडून तेणें आमचो सावकार केलो म्हणना, पूण योग सांगलें तेजेर आमी लोकांक मॅसेज दिली. आनी हो आयजचो दीस ते नाटक घेवन तो भायल्या गांवांक लेगून पावलो, इंग्लंडाक लेगून पावलो. म्हाका ते फर्स्ट टायम ते रिकॉर्ड प्रिंट केले. आनी आतां ही पळय आतां एका दिसाचो 7 नाटकां बराबरी स्टार्ट करपाचो. आनी 3 दिसता म्हाका सकाळी फुडें कोणें आयजचो दीस लेगून हे नाटक जावं तियात्र जावं व्हडलो कला करून दवरूंक ना. तो आयज लोकांनी ताका सांगात दिवचो आनी येचो म्हणून हांव अशेंता. आनी ताका पळय तेजी इच्छा आहा ती पुरो करची. आनी एकूच हे नाटकाक लागून म्हणून हांव म्हणना, जो पळय त्या नाटकाचे तेच्या पळय हे आहा स्टोरी आहा ती आमी आयज रस्त्यांचेर येवन दीसभर आमी बोबा मारता, हे गोवोरमेंटाच्या कानार घालता, अवेरनेस करता. म्हादय समाजाची आमच्या फुडल्या पिळगेक आमकां उदक मेळचें ना म्हणून आतांच पळय लोकांचो बोबाव जाला म्हादयेक लागून. हे डायवर्ट जाल्ले कडेन उदक मेळना. एक दीस कोणाक 4 दिसांनी आनी आमच्या आदीक करून सांतिस्तेवा गांवांत 8 दीस उदक येवंक ना. हांव वयतच थिंगा उदक मातशें येवचें पडलें आनी लोकांकूय कोवयलें आमी बाबा कशें जातलें पळय तें. हेका लागून आमकां जावं एक भाव कोण नासतना, हितून रिलीजन और कास्ट पळय नासतना ह्या नाटकाक तुमी सांगात हें घेवचो, साथ दिवचो, हे पळोवचें. म्हाका दिसता ही लास्ट ऑपॉर्च्युनिटी आहा, लास्ट शो. पूण हेच्या वरना आनीक तूं बरे शो करतलो म्हणून हेचेर एनवायरमेंटाचेर हांव अशें तुका ऑल द बेस्ट म्हणटा. आनी आमी तुका फुडें तेंको दितले.